उमेदवार उबो आसा हय. ऑपोजीट हय सगळे जाण म्हणटा ताका खंय MGPनूच दवरलेले आसा MGPचे खुबशे वावुरपी ताजे बरोबर वावुरता हय इज इट ट्रू या हांव तुका एक सांगू हो उमेदवारूच गद्दार जावन आसा एकाच शब्दान तुज्या हांवें प्रश्नाचें उत्तर दिल्लें आसा इज इट ट्रू कोणी आसा कितें उमेदवार पयलूच गद्दार इन द सेन्स तो हांगाय आसता थंय आसता फाटल्यान सुरे घालणारा जर तेज्या कोणाची जर वळख जर आसा जाल्यार ह्या इंडिपेंडंट उमेदवार जो म्हज्या बेतके खांडोळान जो उबो रावलो पळय तो आसा कशें आसा ह्या मनशाक म्हज्याच कार्यकर्त्यांनी 5 वर्सां हांकां सोडून दी हेका आमी अक्षरशा खूब पळयलो सरपंच केलो 5 वर्सां कळ्ळें न्ही पूण शेवट फाटल्यान सुरे घालून गेले आनी तो बीन कितें इलेक्शनाक 3-4 दीस पयलू कारण कितें आसूं शकता कारण म्हाका कांय खबर कितें तरी एक कारण ना कारण कांय खबर ना कारण म्हाका कांय खबर ना कारण जर आशिल्लें न्ही जाल्यार पयलूच वयता आशिल्लें अरे इतलो हांवें ताका गद्दार इतलें म्हणलें फाटले 5 वर्सां आमचे आसतना हो विरोधकांच्या खाता आमच्या ताटान आणि सर्वीस करता दुसऱ्याची असले तरेचे म्हणजे जे गद्दारी फाटल्यान सुरे घालणारे लोक जर उमेदवारां पैकी आख्खे गोंयांत जर कोण आसतलो जाल्यार हो आसतलो आनी हांव म्हणटलो तेजे बरोबर जे आज कोण भोंवतात पळय न्ही रे ते तितलेच जबाबदार आहा तितले ते गद्दारूय आहा कारण तेजी पार्श्वभूमी सगळ्यांक खबर आसा आमचो उमेदवार क्लीन आसा ट्रान्सपरंट आसा निर्मळ आसा आनी ज्या लोकांनी त्यांनी आज काम केल्लीं आसात हो विशय आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या अशा मनशाचेर सुद्दां उलोवप सुद्दां म्हाका खातीर लज दिसता अशें हांव म्हणटलो म्हणून हांवें तुका एका शब्दान सांगलें गद्दार हें राजकारण जें बेतके खांडोळचें जें आसा पळय न्ही तें गद्दार वर्सीस प्रामाणीक उमेदवाराचें राजकारण तुम्ही पळयतात GNH.